Pune Deputy Collector Shiv Prasad Naik has instructed the police to register FIRs against people visiting the area to watch the wild elephant. Naik, along with Pune Police Inspector Sachin Lokre, personally visited the site to assess the situation. Day and night the forest department is trying to push him, but these people are upsetting. हांव स्पेशली म्हाका आतां कितें इतले दीस म्हाका परत परत येवचो पडटा. न्हू आतां गायी सगळ्यांची बांगल्यात कोणी सोडूना सगळें हांगाच घालतात म्हणून सांगता न्ही एकदां तो गेलो की मागीर तुमी सुटले न्ही, तुमीच तुमकां त्रास करता मरे हांगा. मागीर तुमी जमतात कित्याक हांगा लोक? वॉट इज द प्रॉब्लम? कितें आसा तुमकां हांगा? नविदाद कितें? हत्ती केन्ना पळोवना तुमी? समजून घेयात मरे मात तरी. तुवें समजोवपाक तांकां, तूं मेंबर हांगातलो, तुवें समजोवपाक जाय तांकां. घरात हांगा लोकांची घरातली भायर बरोबर आसा. फाल्यां सकाळीं आतां हत्ती जर वायलंट जालो जाल्यार तुमी घरान लिपून रावचे ना? कितें करतले मागीर हत्ती वायलंट जाल्यार तो? तेजे बांदलेल्या गायींक तेंकां आतां खावपाक कितें ना ही सिच्युएशन खबर आसा मरे तुमकां? सो एटलीस्ट लेट देम डू देयर ड्युटी. ते दीस आनी रात हांगातल्यानच न्ही, ते खंयच्यान आयल्या थंयच्यान. कितले दीस जाल्यार तुमी करतात आतां काम? 8 दीस जाले आतां. दे आर आफ्टर दॅट. ते मजा करिनात न्ही हांगा. And you are watching that game. For them, for you it is entertainment. दोन फाट वचून सुद्धा परत आयलो म्हणजे there is something, no? There is some problem. ते महाराष्ट्राचे बॉर्डीतल्यान ते परतून धाडटात हांगा. ते सोल्युशन काढ. That will be taken care by the government. पण ऍटलीस्ट तांकां काम करपाक दियात तुमी. तेंकां आमगे ऍटलीस्ट डेरीन वयतले सर ते वयतले कशे? तुम्ही वचपा येवपाक तुमकां आडावना न्ही. हांगा येवन वळख्यान रावना. तुमची वाट आडावना आमी. आणि आता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें आसा इनिशिएटीव घेतल्यान ताका पुशअप करतले. एकदां दोनदा पुशअप केल्लोय ताका, पण फक्त ते सायड ते म्हणटात की ते सायडीच्यान ताका परत धांवून हे सायडीक घालो म्हणून तो उरलो. आयची विजीट कित्याक खातीर? लोक हांगा डिस्टर्ब करतात. सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितलो कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती ताणें पिक्चरांनी तरी मुवीनी तरी पळयला आसतले. तो सोडीन धरता जमनी आपडटा पांय दिता वयर. लोक मागीर कॉम्पेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन. इट विल बी द इनएफिशियन्सी ऑफ द गव्हर्मेंट दे विल से दे बिकॉज गव्हर्मेंट डीड नॉट टेक द प्रॉपर मेजर्स फॉर दॅट. पण हे लोक समजून घेना की आमी थंय दिसप म्हणल्यार सुद्दां हत्ती व्हायलंट जावपाक शकता. दीस पीपल आर ट्रेन्ड. दे नो द बॉडी लँग्वेज ऑफ द एनिमल्स. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसता बॉडी लँग्वेज खबर आसता तांकां ती जनावरांची. सो दे नो वी शुड नॉट डिस्टर्ब देम. इवन हांव म्हाका येवपाक सोदनासलो कित्याक फक्त 2-3 कडेन म्हाका 2-3 फावट इन्स्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक. तरी पुलिसांक ते लोक ऐकना. लोक पुलिसांक ऐकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. सर 17 वर्सां पयलीं अशेच हत्ती मोपा ते सायटीन येताले चांदेल हसापूर. तेन्ना प्रशिक्षीत हत्ती आणि ते माहूत कोण असता पळय तेंच्यांनी ते हत्ती हय तेचे कितें हय तशें कितें ट्रेनिंग हत्ती आसा आनी हो ते हर्डांतल्यान खंय तरी चुकला. तो जोपर्यंत ताका ते हर्डाचे सिग्नल मेळना तोपर्यंत हांगाच उरतलो. नाल्यार तो ताका खंय तरी ते सायडीक ते पुश करून खंय ताका हर्डांतले सिग्नल मेळटले ते हर्डाक जॉइन जातले. म्हणून ताका फक्त ते पुश करपाचें काम आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता. आमच्या ते हायर ऑफिसरा कडेन आसा. सद्या आमी ताका आतां रेस्ट करता. ताका हांगाच्यान ताका आमी फुडें कशें स्लो कसो वयतलो, लोकांक त्रास करिनासतना तो कसो वयतलो हेजेर आमचें सद्या लक्ष आसा. लोकांक आमच्या कांयच कॅज्युअलिटी जावपाक जायना तेजेर आमचें चड लक्ष आसा. आनी आतां जे शेतांतल्यान आमी ताका जाता तितलो तो उठतकूच स्लो मुवमेंट करून आमी ताका फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करतले. काल आमी ट्राय करताले फुडें व्हरपाचें तेन्ना तो ते कितें मनान येयलें काय खबर ना. पूण तो आतां परत फाटीं येयला. आतां तो परत मुवमेंट स्टार्ट जाला तेजो फुडें वचपाक. तोच मुवमेंट आमी कंटिन्यू दवरतले स्लो कित्याक एकदम वायलंट जाय जाल्यार परत गांवांत येयला. सगळीं घरां आसा.